वेस्टर्न इंडिया शिपयार्डात आशिल्लो फ्लोटिंग डॉक एके वाटेंतल्यान दर्यांत लवणला आनी उदक डॉकांत रिगून तो बुडपाची शक्यता आसा. वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड एमपीटीच्या मालकी सुवातेत भाड्याक आशिल्ल्यान बुधवारा राती एमपीटीन वेस्टर्न इंडिया शिपयार्डा आड मुरगांव पुलिशेक कागाळ नोंद केल्या. तशेंच वेस्टर्न शिपयार्डाच्या कामगारांचो 14 म्हयन्यांचो पगार दिवन तांचे सेटलमेंट करचें अशी मागणी ह्या वेळार तांच्यांनी केल्या. आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट. हे जे एमपीटीन जो व्हडलो डिझास्टर जो रेडी जावन आसा, एक तर्फेन हे सगळे वेस्टर्न शिपयार्डाचे हे सगळे प्रॉब्लेम्स, दुसरी सायडी हजार्डस मटेरियलाचे, आनी हे सगळे जे व्हडले डिझास्टर आसा ते कलेक्टरान आमकां सांगिल्लें ड्युरींग पब्लीक हियरींग की आमी हातून इमिजिएटली एक्शन घेतले. आतां 10 दीस जावन 15 दीस जायत आयले, कलेक्टरान आमकां प्रॉमीस केला पूण कांयच एक्शन घेवना ना. This is the biggest job of the collector, disaster management, आनी ताणें इमिजिएटली येवन हातून एक्शन घेवपा जाय हें आमी सांगून सुद्दां अजून ताणें घेवंक ना. सो हातून लोकांचो डिमांड आसा की आयजूच कलेक्टरान हांगा येवन इमिजिएटली सगळीं कामां करपा जाय आनी हे लेबराचे हातूनय ताणें इंट्रस्ट घेवपा जाय, because these are the biggest suffering party, biggest stake holders. Proper issue नासतना आमच्यान कांय मुखार वचपा जायना आनी तेका लागून आमी यार्डा भितर येयले जाल्यार चोय पळयलें जाल्यार सगळी ऑयल स्पील जालो आहा. ही ऑयल बेश्टी ऑयल न्हू, ती ती पेट्रोल वो डिजल वो कॅरोसीन बेश्टे ऑयल न्हू ती, it's a heavy fuel oil. म्हणल्यार इतली थीक एक टारा भाशेन आमी हें घालताय, हें दामोर घालताय तिसली इतली इतली थीक ऑयल ती. It is not easy to dispose, म्हणल्यार काडूंक काडपा जाता पूण इतली पोल्युशन इतली हाय जातलें की आनी वयर सोन पळय वार मारता आनी ते फिशां भितर ऑक्सिजन जाय आसता तें पेनेट्रेट जावपा ना. सो म्हणटकूच ते सगळे फीश सगळे काबार जातले आनी जी ऑयल आहा ती एक कडेन कलेक्ट जावपाना, ती आख्खी दोरया आमगेर ती कालांगूट सोन ती वयतली ऑयल. ते ऑयल स्पिलेज आहा पळय ती सगळे नुस्तेकारां सगळे काबार करतली. हे सगळे आमगे गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज आहाय ते मेळोन सगळे होच बी सगलो अडानी जिंदाला आनी अगरवाला दिवपा सोदिता, काय आमगे आमचें गोंय सांबाळूंक सोदिता, आमकां कांयच कळना. आतां तुमी पळयता आसतले आतां वारें इतलें मारता की ह्या वाऱ्याचेर आतां ड्राय डॉकाक ब्राक पडून ड्राय डॉक फ्लड जालो. तर आमी आयज पुलीस कंप्लेन दिवपाक गेल्ले, पयले मुरमो गेल्ले, वयर बोगदा गेल्ले, मागीर आमकां सकयल धाडले पी I मेळोवपाक Vasco police station. P I रापोसाक मेळ्ळें, ते म्हणपाक लागलो फॉर्मल रिटर्न कंप्लेन दी, आनी आमी आतां थोड्याच वेळान एक फॉर्मल कंप्लेन रिटर्न बरयतले आनी ताका आमी सबमीट करतले. तर आमी हे तिगांयचेर फॉर्मल कंप्लेन करतले आनी आमी मागता सरकारा लागीं बेगीचे बेगीन वेस्ट इंडियाची यार्ड सेल्वेज करपाची, तशेंच 265 वर्कर्स हितून कामाक आसा आनी ते 14 म्हयने जाले तांकां सॅलरी मेळना. बेगीचे बेगीन गव्हर्मेंटान तोडको काडून तांकां सेटल करपाचें.